Saja umarani baru kan sangci tu dekayu baru tukar semu tukar yu kita dekasta bandang tukar sumia bandang tukar beria sasi jasara. തളിയപ്പെടുന്ന മികവ്യ സന്തോഷ ജീയങ്കം കാശിക്കോ സംസാരമുള്ള ക്ഷേത്രത്തോ ജാവാറുഗ്യേ വന്ദു കാസമിയ വന്ദു കാദനീയ സൃഷ്ടി ചരസാര കുർപ്പേ സന്തു കാ സോമിയ വന്ദു കാദനീയ സൃഷ്ടി ചരസാരേ കുർപ്പേ സാഗോരാ બાપ છે એની પિતા છે એની પવિત્રત્મે છે નાવી આમચા સમય જેસુ ખ્રિસ્ત ચી કૃપા દેવા સોમો અને પવિત્રત્મે સો એક વોટ તુમચે સોવે આસો તુમચે સોવે આસો આજ અમ ખંદે યુ સંદેશ દીધા અમચે ખ્રિસ્તી જીવિત जाय जय मागण्याचे भावार्थाचे मोगाचे आणि बुक्सनचे म्हणून जर मोगाळ बाबा आणि बरी आमचे जिवीत मागण्याचे आसा देवा थंय आमी एक संबंद आसा करून त्या संबंदांत आमी आसा तर देवा थंय मात्र न्ही पेल्या थंय एक संबंद बरो आसा करून आमी आसा हांव तर देवाक आमी अर्गां दिव्या जर देवा थंय आजच्या संबंदांत आमी सुकल्या तर मागण्यान भावार्थान जियोंक सुकल्या आनी एकामेकाच्या संबंदांत आमी अस्कत पडल्या तर आमी भूक सुंगना राग मसूर कर्ण जियेल्या तर देवा लागचें पेल्या लागचें भुकसने आमी मागया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदा देवा പ്രാർത്ഥന മക്താ सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावू आमेन सोम्या काकुळत कर സോമ്യ കാകുത്കർ മഹിമ മഹിമ
महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शाती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वास्ता तुझ्या तर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकंता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूता सोमिया देवा देवाचे श्रिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मन रे मारून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या देण्यान आमकां सुडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं जावंक पावता तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल जेजूचेर आमी बावर्त दवरता देखून करी स्वतंत्र आनी ससनाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर आनी आमचो भावार्थ आमचो मोग आमचो बरवो सो तूं सडय मन मागता आमच्या सुमया तुज्या पिता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्रत्मच्या एकपोनान जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना खोट्या मनशांक तूं बेश्टे नाका जशी जाल्यार ताज्या मरणाक हांव तुका जबाबदार करतलो एझेकियेल प्रवचनाच्या पुस्तकांतलें सरस्वराचें उतर म्हाका हे परी आयलें मनशा पुता हांवें तुका इज्रायलाच्या घराण्या पासत राखणो कसो नेमला म्हज्या तोंडांतलें एक उतर तूं आयकता आयकशी जाल्यार तेन्ना तुवें म्हजे तर्फेन तांकां सत्राय दिवंक जाय खोट्या मनशा तूं खरोच मरतलोय अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार आनी त्या खोट्या मनशान आपल्या सालीक पाठ करूंक ताचे कडेन उलोवन ताका सत्राय दिना जशी जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या गुन्यांवांक लागून मरतलो पूण हांव तुका ताज्या मरणाचो जबाबदार करतलो पूण त्या खोट्या मनशान आपल्या सालीक पाठ करूंक तूं ताका सत्राय दिशी जाल्यार आनी तो आपल्या सालीक पाठ करिना जायत जाल्यार तो आपल्या गुन्यांवाक लागून मरतलो पूण तूं तुजो जीव वांचयतलोय देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार सर्वेश्वरा संततेच्या संतते तू सामसो सक्रम्या सर्वेश्वरा संततेच्या संतते तू आमचो आश्रय मनशानो पाटी वसा अशें फरमान दी मनशांक तूं परत्यान मातये पाटी व्हरता हजार वर्सां
तुझे दृष्टि येऊन गेल्या कालच्या दिसा वारातीच्या एका परासरकी सर्वे स्पोरा संततेच्या संतते तू सामसो तू मनशा उदकाच्या लोटा परी वोण भोरता ताची जिणी एक सोपण कशी सकाळींच्या आदेशा जीव जातल्या तना परी दीस उदेतना ते जीव जावन फुलता दीस बुडतना ते बावन सुता सर्वेश्वरा संततेच्या संतते तू सांसो सांग पावलून रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचा भावा भयणीनो एकामेकाचो मोग करचो हे एक ह्या एक रिणा भायर कोणायच्याय कसल्याय रिणांत तुमी रावनाकात कित्याक पेल्याचो मोग करतलो सगळे नियमशास्त्र पाळता प्रद्वार करिनाका जिवेशी मारिनाका सोरिनाका पेल्याच्या वस्तूची आशा करिनाका हे आणि हेर खंयचेय उपादेस आसात जाल्यार तुजो करताय तशें तुज्या पेल्यासोयी भोग कर ह्या एक आदेशान ते समेस्त आटापल्यात मोग उपेल्याक कसलेंच वायट करिना देखून माया मोगांत आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सर्वेश्वरा जय जय हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय हालेलुया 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 सर्वेश्वरा जय जय हालेलुया ख्रिस्ताय सगळो संसार देवान आपना लागी राजी जाय सो केला ही बरी कबार परगटचे मनियार पण आमचे ताबेन ताने सोडला सर्वेश्वरा जय जय हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय हालेलुया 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 सर्वेश्वरा जय जय हालेलुया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो माते वापर मरे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका समिया त्यावेळी येशू आपल्या शिष्यांक सांगी लागलो तुझो भाव सुख करीत जाल्यार तूं वस आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें गुटाण ताका दाखोवन दी तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय म्हण जालें पूण तो तुका आयकना जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संगात आपोवन व्हर कित्याक हरी एक फिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय आनी तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अनभावट्या बरी वा सुंका घरा बरी म्हणले कोनो ताका सोन्न सोडू देखून सतस हांव तुमकां सांगता जे कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडोवन आसतलें त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग सन एक मोणाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तांकां दितलो जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी संगतां मेळटात थंय हांव आसा तांचे मोदेगात देवाचे उतर हे
वाकनी तुका क्रिस्ता। आमचे क्रिस्ती जिवीत पयल्यान पयलें ते एक संबंद मागण्याचे वा मोगाचे आनी भक्षणाचे जाय जाय। काल आमी फेस्त आचरण केलें, कालचे दिसा खंयचे फेस्त? September 8 अपुर्बेचें फेस्त आमकां। खंयचें फेस्त तें? मोरयेचें मोंती फेस्त। मोंती सायबीन म्हळ्यार कितें म्हणून हांवें उडोवन सांगलें, मोंती सायबीन म्हळ्यार दोंगराची सायबीन। आनी आमच्या मरियाळ फेस्तां पैकी आमकां मंगळूर घरांक, आतां मंगळूर घरां मात्र म्हळ्यार पावना, हें उडपीची उडपी घरां म्हणाचें पडटा तांकां न्ही। पूण एक कोस्टल ह्या बेल्ट, कोस्टल बेल्ट आसलें आमकां हें फेस्त भोव वापरवायचें। मरियाळ फेस्तां पैकी एक व्हडलें फेस्त, एक कुटुंबाचें फेस्त वय गी, कुटुंबाचें फेस्त। काल सांगता आमी कुटुंबान सांगता मेळोन परगांवांत आसल्यांक सोडल्यार हांगा आसर आसली सांगता मेळोन शिवल्यांव, मागलें, सांगता आयलें हांव। आनी मरयेच्या जल्मा दिवसा सुवें एक कुटुंबाचें फेस्त, नव्या बेळ्याचें ताचेर आशिर्वाद मागोन देवाक आमी अर्घां दिलीं। बरें मोगाळ भवान म्हणी। पूण क्रिस्ती जिवीत कुटाम, कुटुंबाचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत एका दिसाचें आचरण न्हय। काल आमी आचरण केल्लें थंयसर तें आखेर जायना, पूण क्रिस्ती जिवीत ही एक पंत आव्हान म्हणटात, इट्स अ चॅलेंज। क्रिस्ती जिवीत तें भावार्थाचें, मागण्याचें, मोगाचें, संबंदाचें जाय जाय तर आमी तीं मेठां काडूंक आसात। देखून क्रिस्ती कुटुंबां तीन संगती, हे तीन खांबे म्हणुयेत। देखून पयल्यान पयलें क्रिस्ती जिवीत मागण्याचें वा एका संबंदाचें जाय जाय पळया। पयल्यान पयलें तो विशय मागणें म्हळ्यार एक संबंद, त्या कुटुंबान जावं पर कुटुंबाचें मागणें वो वैयक्तीक मागणें आमी आसा केला। देखून आयच्या वांजेलान तीं उतरां कितें म्हळें सुमयान आमचे कडेन, ताणें म्हळें मतेवस वांजेला वर 18:19-20 हीं उतरां आमच्या मनांत आसात। मस्सो जनांक हें खळीत आसा आनी मागणें करतल्यांक हें गरज, आनी थंय कुटुंबान मागणें करतल्यांक आमकां हें उतर कळीत आसा जाय। कितें म्हणटा सुमी थंयसर? मतेवस वांजेला वर 18:19-20 अशें। त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले कोणूनसो एक मनाचे जावन, दोग जण एक मनाचे जावन, खंयचीय वस्त तुम्ही मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दिता। पूण जेन्ना एक मनीस वा दोग जण, पांच जण देवातय आयिल्ले, तांचे दीस देवाचेर दवरून देवान दिल्ली ती बसावणी घेवन ताणी मागलां। हांवें पळयलें फाटल्या 2 हप्त्यांनी आमकां मरयो चरित्र्यो जाल्यो हांगासर। तुमी दनपरां एक भयण हांगासर साक्ष दितली, तुमी आयकतल्यात कशें मरयेन तिचे थंय जांबरो ती दितली। हांव सांगिना तिचे विशीं सदां। आनी ह्या मरये चरित्रेक आयिल्ली सयत वा ह्या मृतिरेन आसली दोगां जाणां जावं वा 8 जाणां वा 10 जाणां तांणी देवाचेर पातयोवन हें उतर घेवन थंय दोगांनी एका मनान मागतना हांव दिता, तुमी मागलेलें दिता। आमकां कश्ट घालें म्हळ्यार एका मनान मागचें। मागणें कशें करयेत मोगाळ भावा आनी भयणी? दिंबी घालून करयेत मागणें, उबें रावून करयेत मागणें, बसोवनी करयेत? पूण फरक आसा, एकलो दिंबी घालून करता जाल्यार तर तो घालें करता। आं तर जेजूच्या कश्टांत ताचे कश्ट मेळयता आनी म्हणटा, सोम्या तूं कुर्सार इतलें उमकळ लायलें तर तुजे खातीर हांवूय म्हजी काले दोंपरां इल्लीं जरयता म्हणून। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया। मंगळ बाबा आनी बरी मागणें कशें करयेत? पूण मागणें सक्रिवीस करन, इल्लो त्याग करन, इल्ली दिमी घालन, इल्लें ते कश्ट, ती इल्ले घाम घी, ती इल्ली पुरासान म्हणलें की नासना जावं कुटुंबाचें मागणें। कुटुंबाचें मागणें करचें जाल्यार वेळार आसा जे थंयसर, तुवें त्याग करीजे, तुवें सक्रिफीस करीजे, नाजाल्यार जायना। मागण्याक वेळ दिजे, मागण्यांत आमी इल्लेशें आमचें म्हणलें करूंक आसा तें देवाक मानवता न्हय की कशेंय न्हय पटापटापटा तें कालें लिपसर तें जायना, मोगान करचें जायजे। आतां मीस कशेंय मिटोवयेत,
पुनः मीस मोगान बेटे इलारे तो सक्रिफिस देवा के मनादा प्रेज़ द लॉर्ड प्रेज़ द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कितले जनामे हर एक पोटिन जाऊं ये एक लांशे मागने जाऊं ये एक मीस जाऊं ये कुटमाचे मागने मोगान करता हूं इल्लो त्याग सक्रिफिस कन करता हूं तेंदे उपड़ेदा गिव गॉड द बेस्ट टाइम बरो वेळ जाऊं सकाळी जाऊं संजेर आणि तो वेळ ते मागणे आणि ती दिष्ट देवाचेर घालून त्या संबंधान देवाक बरें दिया बरें आम्ही क्रिस्तांचे आळशी जावचे न्हय आम्ही क्रिस्तांचे न्हय आम्ही मामची मागची रीत आम्ही तो दिवसो वेळ ते सगळें मोगान करूंक शिका जाय मागणे देखून एक संबंध म्हणटात कुटुंबाचे मागणे जाल्यार एक सांगणी तुम्ही आयकल्या हेजून म्हळ्यार आज दोगा जाणां एका मनान मागल्यार हांव दिता मागीर वीस वळ काले म्हणटा वीस वळ जंय दोग वा तेग मुझे ना वी हजर आसात आमी हांगासर हजार आमचे मार्केट नासले बरी न्हय हांगासर हजार आमचे काही मासली गाण घेवन आनी नो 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 हांगा आमी जेजूच्या नांवान बावतिस्म मेळ्ळेली जेजूच्या मोगान आमी आसा सो विल्क टू गॉड देवा तुमचो न्ही ह्या किर्तनांत आमी कितल्या परबेची ती उतरां आयलें सर्वेस परा काले म्हणे सर्वेस परा संततेचे संतते तूं सामसो कितल्या जाणांनी म्हळें तोंड उक्तें करून मोगान म्हणलें आसा म्हणजे थंय गायतले आनी तितली वावण काण गायजे तयाराय करी जाय मोना काळजां आनी आमची तयाराय घडस देखून तुजो वेळ तूं कशें करताय तूं कशें दिताय तें देव पळयता आज आमी कशें मागता तें देव पळयता आज तुजें जावं वैयक्तीक मागणें आज तुजें कुटुंबाचें मागणें आज तुजें संगता मेळोन तुवें कशें मागताय तें देव पळयता गॉड सीज एवरीथींग तशें करीचें क्रिस्तांवांनी देवाक पयलें स्थान दिवचें मागणें करतना गॉड ओनली गॉड दुसऱ्यांक हांवें आमी चिंतिना खंत आसा जावंक ब्रो बेजाराय आसा जावंक ब्रो तूं रिणांत आसाय जावंक ब्रो तुका समस्या आसा जावंक ब्रो पूण देवाक खुशी वेल्यार आत्तां तुका मोगाळ बाबा आनी बरी देवाक कांय आसा दिना देव ताच्या रितीन कशेंय करता पूण आमी कशें करता हांव मागणें तें गरजेचें तर देवाक पयलें स्थान तर देवाक पळोवचें ताचेर दीस घालची देखून आमी कशेंय आमचे वावर आनी करता देवासय आमी करता हांव पळय किर्तनांत हांवें एक उतर अपुर्बायचें 127 साम 127 पयली वळ देवाचें उतर आसा कितें म्हणटा किर्तन 120:7 पयली वळ जर देव घर बांदिना कितें म्हणटा जर सर्वेस्पर घर बांदिना सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ बांदप्यांचो वावर व्यर्थ जे कितें आमी करता तें समियात करिना मोगान करिना जावं कुटुंबान तें मागणें वा खंयचेंय काम देवा तें करिना तें व्यर्थ तेंकां सोळटा पूण देवा तें केल्लें काम वा मागणें खंयचें तें देवाक मनवता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी पयलें स्थान देवाक दिवं मागण्याक दिवंक शिकचें देखून क्रिस्ती जिवीत मागण्याचेर देवाचेर आमी बांदलां मागण्याचेर देखून आयच्या ह्या दिसांनी पवी सभेनी आमकां सिनोद दोन सिनोद आसा केल्ल्यो कुटुंबा खातीर गोत्ता की तुमकां 2014 आनी 2015 काल कुटुंबाचें फेस्त केलें न्हय कुटुंबाचें फेस्त केल्या पावना कुटुंबा विशयन जाता आटो नियाळ पवी सभाय करता आजकाल कुटुंबाचेर कितें जाता पवी सभेक गोत्ता रोमान दोन सिनोदो जाल्यो खंय दोन 2014 आनी 2015 दोन सिनोद कुटुंबाचेर ताचे उपरांत 16 एप्रिलाच्या 8 तारखेर एक काले म्हळें दस्तवेज वन डॉक्युमेंट हाडलें ताचें नांव अमोरीस लेतीसिया म्हणून अमोरीस लेतीसिया म्हळ्यार कुटाम मोगासो संतोस एक कुटाम मोगासो संतोस सायजे तातूंत 9 आसात पूण 9 कुटुंबा विशयन मस्तो संगती सांगल्यात पूण 3 संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां पाप सायब म्हणटा पापा फ्रांसीस दोन सिनोद आसा कर्ण कुटुंबा विशयन मस्तो विचार विनिमय विमर्सो कर्ण एक दस्तवेज दिवन आस कुटाम मोगासो संतोस सायजे तो म्हणटा 3 संगती आमच्या कुटुंबांत करी जाय हांव चिंता ह्यो 3 संगती खंयच्याय कुटुंबांत हांगासर बसल्ल्या पैकी आमच्या कुटुंबांत नात तर 3 संगती खंयच्यो
तो एका चॅप्टरान म्हणटा तीन संगती आसा जाल्यार आतां तुमी हात वयर करचे त्यो तीन संगती आसा जाल्यार पयले तो म्हणटा कुटुंबाचे मागणे केल्या उपरांत जावं बरो एक 15 मिनटां 20 मिनटां अर्दे वर केल्या उपरांत त्या सगळ्या कुटुंबाच्या सन्यानी आलतारी कडेन सांगता बसचे आसा गी खंयच्या कुटुंबान आज आलतारी कडेन आमी सांगता बसता हांव खंयच्या कुटुंबान आज सांबावल म्हणटा न्ही रोमागर बरयल्या पत्रांत एकामेक असो मोग ते रीण सोन दुसरे खंयचे रीण ना ते तो म्हणटा आतां आमी आसा खरीचे ह्या काळार प्रस्तुत काळार कुटुंबाचे रानवरां सोडून आसात देखून आतां आमी हें करचें कुटुंबाचे मागणें जावन चिंती आज घरांत तुमी दोगां तेगा आसात आलतरी कडेन वचून बसा बसोवन घालें करचें बसोवन तो पयलें म्हणटा कुटुंबाचे मागणें जाल्यार आपूण आलतरी कडेन बसा सगळीं ल्हाना व्हडां प्रायवंतां सगळीं बसा आनी एकामेकाची बेजाराय तुमी सांगा तुका कितें जाता ल्हान भुरग्यां आतां सुरू करा प्रायवंतां आसात वडिलां आसात सगळीं आपणाचे कश्ट सांगा एकामेका थंय त्या आलतारी कडेन वांटून घेया ते पयलें दुसरें तो म्हणटा अमोरीस लतीसिया मोग असो संत संतोष सायजे कुटुंबाचो देखून दुसरें घालें करा ते पुरो वांटून जाल्या इल्ले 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 कश्ट आपणाचे एकल्याचे वांटून जाल्या उपरांत त्या कश्टां विशयंत एकलो त्या दिसा कोणी जावं कुटुंबाचो वडील जावं दादलो वा श्री कोणी सगळ्यांचे कश्ट काण घेवन एक मागणें करा ते कश्ट कोणाक दिया कोणाक दिया ते कश्ट गोत्ताल्यार न्ही देखून ताणी सांगल्यार कळटा सगळ्यांनी सांगता मेळोन ते वांटल्यार ते कळटा कोणाक कितें जावन आसा कळटा आनी सगळीं तें घेवन एक मागणें करा बरें मागणें जालें कशें जाय तशें हांगा मागणें करूंक घालें भिवचें तुज्या मतीन देवान कितें घालां तें सगळें तुवें कितें आयकलां एकामेकाचें कश्ट घालें तें पुरा भेटोवन एक मागणें कर 2 मिनटां जालें तिसरें तो म्हणटा तिसरें ह्या सगळ्या कश्टां खातीर कितें सकळ कुटुंबांत आसा त्या पसून देवाक अर्घां दिया आमी घालें करूंक जाता दुसरें कांय कश्ट वांटून घेया एक मागणें करा आनी तिसरें अर्घां दिया आमी पयलें घालें करचें कुटुंबांत मागणें करतना पयलें घालें करचें आं देवाक अर्घां दिवची पूण आतां पाप सायब म्हणटा तें लास्ट करा पयलें वांटून घेया कश्ट भेटया एक ल्हान मागणें करा आनी उपरांत देवाक अर्घां दिया सुखास कुटांब बदल दिलें म्हणटा सक्कड परिहार मेळचें ना पूण कुटुंबांत वा कुटांब मोगासो संतोश जातलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर मगाळ बाबा आणि मनी एक सांगणी हांवें म्हळें उडोवलो हांवें सांगू ना म्हणटात फॅमिली ऑल्टर कॅन ऑल्टर ए फॅमिली एक कुटुंबाची आल्तार ते सगळें कुटांब बदलूंक शकता पूण केदळा खाली आल्तार आल्यार पावना आल्तारी मुखार वचून कुटुंबांनी हें करीजे हांव जाणा एक कुटांब तुमकां हांव साक्ष दिता कांय 1940 न्ही आतांचे आज आमची कुटुंबां मोगाचो संतोश आसा गी कुटुंबान जाला गी कित्याक जावना आमी करुना आमी वचून बसोवना आमी वचून थंय आमची दोंपरां झरोवनात जर आमी झरयली आसत्या सुम्या मुखार वचून इल्ले सांगता मेळोन आमी थंय आमचे कश्ट वांटले आनी ते कश्ट घेवन आमी मागले आनी थंय देवाक अर्घां दिली हांव खंडीत पाती येता आनी पापा फ्रांसीस सांगता अमोरीस लतीसिया मोगाचो संदेश कुटुंबां बदलतात आनी देव आमची कुटुंबां बदलतलो खंडीत आज एक साक्ष एक कुटुंब 6 म्हयन्याक एक भयणी दादलो आनी बायल आनी तांचो ल्हान भुरगो आनी तो म्हणटा तो दादलो आनी म्हाका म्हणचें फादर म्हाका एकलो भुरगो पूण एक न्ही म्हाका दोगां भुरगीं म्हणटा तो हांव सांगलें आनी एकलो भुरगो कोण तुजो इल्लीगल कांय आनी एक आसा घेवन नो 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 एक भुरगो आनी म्हजे बायली म्हाका भुरग्या बरी म्हजे बायली म्हाका भुरग्या बरी आनी तो 6 म्हयने आय पिडी रित्रे करता कुटुंबाचो व्यक्ती ताका एराटावळी मुसतात तो इलेक्ट्रिकल बिजनेस करता पूण ते सगळें खंय आस 5 इगर्जांनी तो काम करता जाल्यार सगळें देगेक दोन 6 म्हयने एक पावटी रतीरे घेता आनी ते हांव म्हणटा रतीर मात न्ही रतीर करयेत 5 दीस 6 दीस आमचे बिजनेस बंद करून रतीरी करयेत पूण घरा वचून
आसन कितेंगेला थंय आलतार बरी एक व्हडली आलतार बांदल्या थंय एक बांजेल दवरून एक जागो केला तेय करी म्हणटलें गेल्यार बरो गी त्या आलतारी मुखार वचून कितलो रटावळी आसल्यार तो म्हणटा वेळार मागण्याक येता तो येता तशी बायल तशी भुरगीं तशें आवय बापाय ओडिलां दोगा तितलीं पांच सना कोण आसात घरा सगळां वचून मागतात हरी एका दिसा आनी तो म्हाका म्हणालो एक फाटल्या तीन चार म्हयन्या जावन आतां मागचे मात न्ही सांगाता जेवं की जेवतात गे सांगाता जेवतना टी व्ही पळयना मागीर खालें पळयता एकामेकाडे उलयता सो एक मागणें एक जवान ताणें आसा केला आतां परवा ऑक्टोबराक तो जशा बायले भुरग्यांक आनी घेवन येता आनी तशी ओडिलां म्हाका फोन करता फादर आतां ऑक्टोबराक तीं येतात तीं येवन फाटी आयल्या उपरांत आमी येता म्हणून ओडिलां रे आसचें कुटाम जर हो दादलो आनी तशी बायल हो भुरगो आनी तशी आवय बापूय आज सांगूंक सोदता फादर आमचें कुटाम आज आमच्या कुटुंबान मोग आसा आज आमच्या कुटाम मोगासो एकालें संतोश जाला अमोर इस लेतीसिया जाला व्हेरी गूड आज कितलीं जाणां हांगा बसून आसलीं तुमी सांगतात तुमचें कुटाम मोगासो संतोश जाला हात वयर करा पळया धैरान हात वयर करून सांगचें आज म्हजें कुटाम मोगासो संतोश जाला तर जावना थोडी म्हणे आत वयर आसा देवाघर गांधव्या मग असो संतोश चला जाला तळयो पेटून देवाघर गांधव्या जावना तर आमी बांदया आमचें कुटाम मागण्याचें जायचें दुसरें हांवें म्हळें मोगाचें जायचें मागणें मात न्ही थंयसर मोग आनी देवान आयच्या अपुर्बेन आमचें दुसऱ्या वस्पांत आमी आयकलें रोमाघरां बरयलें पत्रा वस्वर 13:8 ओळ कितें म्हळें तें एक वाक्य बरो एक वाक्य 8 ओळ कितें म्हणटा एकामेकसो मोग करसो या एक रिणा भायर या एका रिणा भायर रन रन डेट या एका रिणा भायर कोणाच्याय कसल्याय रिणान तुम्ही रवानकान कोणाचे कसल्याय रिणान तुम्ही कोणाच्याय रिणान तुम्ही पडचे नका एकामेकसो मोग देखून ते सात उपादेश म्हणजे तीन देवाचे ते देव उपादेशांत आनी उरले सात कोणाचे पेलाचे देवान दिल्ले उपादेश मोगान रावंक आनी तें रण सोडल्यार दुसरें नाका देखून सांग पावलान तो उलो दिला जेजूनी आमकां सांगलां जुवां सुवांजेला वसवर 13:30-4:30-5 वळ एकच उपादेश दिल्लो तेणी माने जेवणार पांय धुवन शिसांचे सकडांचे आनी एक नवो उपादेश म्हणालो जेजू काले म्हणटा जॉन 13:34-35 काले म्हणटा एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकसो मोग करा एकामेकसो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो जशें हांवें केलो तशें तुमी तशें तुमी एकामेकसो मोग करा एकामेकसो मोग करा एकामेकसो तुमी मोग केल्ल्यान मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शिस्त म्हूण सुमेस्तांक कळीत तुमी म्हजे शिस्त म्हणून सकळांक कळीत आसले घरांत मागणें आसल्यार आसा जे देवाक पयलें स्थान पूण घरांत कितें आसा जे मोग आसा जय सकळांचो कोणी इल्लेशें मोग करूंक न्ही गी थोडी बडी आमी मोग करता कोण आमचो मोग करता तांचो करता पूण मोग करिनातलांचो कोणा करचो देव करता न्ही गे देव करतलो थोडी बडी आमी झडती करच्या कुटुंबान न्ही गी कोणी एकलो पियेतलो जाल्यार मागीर ताका सांगता अळे तूं पियेलोय देखून जायचे तुका तो मोग गे हांवें मुगाळ भावान बिनी थोड्या वर्सां आदीं हांवें झडती करची आसली लोकांची कोण रतीरे घेतात इवन तांची आनी म्हजी झडती करची आमी घालें करता जायते बुडी झडती करता अळे तो असो हो तसो अळे हो मागणें करता प्रेज द लॉर्ड म्हणटा बदलना आरे तो बदलना तूं कितलो बदल्लाय आमी कितलीं बदल्ल्या आमी आमचीच देखून मदर तेरेजा म्हणटाली मदर तेरेजान घालें म्हणजे आसलें कोत्ताय तिणें एक वाक्य दिलां बरें अपुर्बाचें वाक्य देवी सांगताळे एकामेकाचें मोग सोन न्हू तें रूण सोन दुसरें कांय ना तुमकां आसो नजो आनी तें पुरा देवाक सोडचें देखून मदर तेरेजा म्हणजे इफ यू जज पीपल तूं हेरांची झडती करताय जाल्यार इफ यू जज पीपल यू हॅव नो टायम टू लव दॅम तूं झडती करताय जाल्यार तुका मोग करूंक आलें ना वेळ ना आमी ना मनीस
आमी आज आसा फाल्यां ना. देखून साम पावल म्हणटा एक रीण सोडणव दुसरें रीण आसना मोग करूंक शकया. कस जाल्यार इवडणी सकळां सोजा हांव कुटुंबांत इल्लेशें सोडून आसा सकळ समाना पूण तांचोय मोग करून तांकांय सांगात उरचें तेंगर्स. देखून तेंच ना युसी असो लिंगडिता थोडे फटी जाता आसतना देव आमचे दोळे उक्ते करता. देखून मदर तेरेजा म्हणटा इट इज इजी टू जज पीपल. झडती करूंक सुलाप पूण मोग करचें कश्ट. सोम्या सोमे आसल्यार आमी मोग करीत जावं कोणायकी तूं मेळटाय कोणायकी मेळटा आसतना ताका जेचूक दिजे मोगत दिजे दुसऱ्यांक हांयें दिवं नजो. देखून तें रीण सोन दुसरें रीण आसनाय मुगाळ बाबा आनी मरी कुटुंबान सोडून जाता सोडून जायनातलें कुटुंब आसा गी खंयचे हांगासर बसल्या पैकी कोणी तुमी सांगूंक शकता काय म्हज्या कुटुंबान कांय सोडून येना हात वयर करा आपणा. पाप साहेब पापा फ्रांसीस म्हणटा वी डोंट हॅव परफेक्ट पीपल. संपूर्ण मनीस ना. वी डोंट मॅरी परफेक्ट पीपल. संपूर्ण मनशा कडेन आमी लग्न जायना. वी डोंट हॅव परफेक्ट चिल्ड्रन. संपूर्ण भुरगीं म्हणणें नात खंय नात खंयच्या कुटुंबान खुणी भुरगीं वा खंयचेंय कुटुंब खंयचेंय जोडें काजारी जोडें संपूर्ण ना. देखून आमचें थंय हरी एकल्यान थंय उणें पोवन आसा. देर इज हरी एकल्यान थंय तुजें थंय आसा म्हजें थंय आसा आमच्या कुटुंबांत आसा संबंदांत आसा आसा पूण उणें पोवन मात्र पळयल्यार जायना. देखून आमी म्हळें ते तीन संगती पाप साहेबान सांगच्यो करया. कुटुंबान साथ जाता जाल्यार बसून बसया आलतारी कडेन सांगया मागया देवा घर घान दिव्या पूण तितलें मात पावना. आतां कितें करूंक गा आमी एकलो मनीस खंय एक दीस संपूर्ण एक इगर्ज खंय मेळटा म्हूण सोदून गेलो खंय संपूर्ण खंय बळकून जें संपूर्ण आसा गी वा किन्नी गोळी गी खंयची इगर्ज संपूर्ण देरे बैलची आसा गी आनी खंयची खंयची बांगलाची संपूर्ण गी सा खंयची घर संपूर्ण ना म्हणून हो सोदून गेलो खंय एक संपूर्ण इगर्ज खंय मेळटा पळय ती ताका हांव सरवता हे संपूर्ण मनीस ना. देखून हांव वेता म्हणून गेलो खंय आनी वेता वेता आसतना ताका सोदून सोदून पुरो जालें कोण एकलो जाणारी वायज मॅन तो मेळ्ळो खंय म्हणालो खंय कालें सोदताय तूं खंय एक संपूर्ण इगर्ज मेळटा म्हणून सोदता आनी ती मेळ्ळ्यार म्हाका ताका सर्व जें म्हणून आसा देखून हांव वेतय आसा म्हणालो खंय. देखून तो म्हणालो खंय हाळे सोदून सोदून तुका मेळोना आनी खंय तुका संपूर्ण इगर्ज मेळना. जर एक इगर्ज संपूर्ण खंयची मेळा जाल्यारय कितें जाता मेळ्ळ्यारय तूं ताका सर्वतना घालून जाता असंपूर्ण जाता कित्याक खंय मनीस आसा थंय झगडीं जातात थंय इल्लेशें मन आसा थंय इल्लेशें हें सगळें जाता खंय. आनी एक तुमी वॉट्सएपार आज काल एक कालें एक बरें एक कानी म्हणना एकली म्हणाली खंय हे इगर्जी गेल्यार सगळां कालें आसात हिपोक्रिट्स. हिपोक्रिट्स म्हळ्यार कालें हा मागणें करतात पूण तितलीं बरीं म्हूण मनशांनी बरो आसात फादर हें कल इगर्ज मागणें करता पूण हें बरो इगर्जी नशेन दसचें हें देखून हांव इगर्ज सोडटा म्हणालो खंय आनी एकलो हांव इगर्ज सोडटा हांव येना हे पुरा इगर्जीन पळोवचें पुरो येत दगलपाची 420 कोण आ फोडकी रे देवासो मोग करता म्हणटात पूण भावासो भयणीचो मोग करूंक फोडकी रे आसा. देखून हांव इगर्ज सोडटा म्हळें देखून पादरापान म्हळें काळे सोड इगर्ज सोड सोडच्या पयलें तुका हांव एक ल्हानशें काम दिता कर. खंयचें काम एक ग्लासांत उदक दिलें खंय बरुल बरोवन बरुल्लो ग्लास पुरो फूल आनी दिलें खंय एक सुत तुये इगर्जीक आनी येता आसतना ग्लास तो भरला पूण जागृत काय कर एक तेंबो म्हणून भायर पडूं नजो ताका एक टॅस्ट परिक्षा आनी हो पादरापान दिल्लो ग्लास कान घेवन गेलो खंय वसोन एक सुत्त इशीन तिशीन पळयना ग्लास आनी ते ग्लास एक तेंबो सयत भायर पडनातले बरी जागृत कायन वन आयलो खंय फादर म्हळें खंय जालें तर ताका विचारलें खंय पादरापान आतां म्हाका सांग इतली जागृत काय तुवें केली तुका येतना तेणें लोक दिसलो की ना दिसलो
कोणेगी गाले मुळे असले तुका पळोन तुका आपळोन असले असले वो काले करता म्हणून आणि तुझी केळगुळ आंगली असली वा ताणी काय एक तुझ्या तुझ्या विषयान गाले सांगले असले पण ते सगळे तुझ्या मोती गेलेंगी ना कित्याक ताची दिश्ट खंय आली तशेंच इगर्जेंत तुझ्या धर्मांत तुझ्या संबंधांत तूं आसतना तुजी दिश्ट खंय आसा देवाचेर आनी एकल्याचेर ना देखून आमचो संबंध आमची दिश्ट देवाचेर आसची तें म्हाका तशें घडच आनी एकलो तशें अशें झडती केल्यार अनएंडींग प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाळ बाबा आनी म्हणजे हांवें तिसरें म्हळें क्रिस्ती जिवीत मागण्याचे संबंधाचे क्रिस्ती जिवीत मोगाचें जाय जय क्रिस्ती जिवीत बोक्सनाचें जाय जय थंय इल्लें सोडून जाता पूण बोक्सान हें दिवंक देवान आमकां आदेश दिला आयच्या वांजेलान पळया आयच्या वांजेलान एक वाक्य माते वसू वांजेला वसूर 18:18 एक आदेश हरी एका क्रिस्ती व्यक्तीक दिला खाली पदरामांक भिस्पांक बोक्सूंची पदवी दिल्ली न्हय पुरच्या एका वांजेलांत आमी आयकल्लें वाचपान तो माते वसू वांजेला वसूर 16:19 वळखून आमी वाचल्ली पेद्रूक सांगलें तुका सावयो दिता कोणाची पातकां तूं भुक्षिताय ती भुक्सतली कोणाची भुक्षिनाय ती भुक्साशिना तें पेद्रूक वा बाब साहेबाक पेद्रू मुखान बाब साहेब भिस्पांक आनी आज याजकांक दिला पूण आमकांय आयचें वांजेलांतलें वाचप वा हें उतर सगळ्यांक लागू जाता खंयची ती वळ 18:18 देखून सतस हांव तुमकां सांगता सतस हांव तुमकां सांगता जे कितें संवसारी तुमी बांदतात जे कितें संवसारी तुमी बांदतात ते सर्गी बांदून आसतले सर्गी बांदून आसतले आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात संवसारी तुमी सोडयतात ते सर्गी सोडून आसतले मगाळ बाबा आनी बनी राजी संदान बक्षाने सगळ्यांचें काम खाली ह्या जागांचें बिस्पांचें न्हय तो आदेश तुका म्हाका दिला आमी कितल्या जाणांनी हो आदेश घेतला आनी एक कडेन अशें सेकेंड कोरिंथियन्स 5 कोरिंथियन्सचें दुसरें पुस्तक आवस्वर 5:17-18 ओळ आसा 18 17 18 आस दोनी ओळ यो आस तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता तें जियेता तर तो तो एक नवी रस नवी रसना जाता मागीर परने तें गेलें परने गेलें आनी सगळें नवें सगळें नवें जाता हे सगळें देवाचें काम हे सगळें कोणाचें काम देवाचें काम क्रिस्त सुवें जियेतलो नवो व्यक्ती तो झडती करिना तो मोग करता मागणें करता आनी तो बक्षिता नवो व्यक्ती कित्याक क्रिस्तान ताका बक्षिला आयच्या उद्गारांत आमी आयकलें देवान जेजू मुखान तर आमकां घालें गेलां बक्षिलां तर बुक्सूंचो कायदोय दिला एकामेकां बुक्सूंक देखून 18 पळया 18 कितें म्हणटा सांबावल हें सगळें देवाचें काम ताणेंच क्रिस्ता मारिफात ताणेंच क्रिस्ता मारिफात आमकां आपल्या तें आमकां आपणा तें राज्य केल्यांत मागीर आनी हेरांक राज्य काडचें हेरांक राज्य काडचें मनीयरपण दिलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितें समजतात तुमी राज्य काडचें मनीयरपण दिलां म्हळ्यार इंग्लिशान म्हणटात मिनिस्ट्री ऑफ रेकन्सिलिएशन आमी राजी जावचे आनी आमी हेरांक देवा तें हाडचें पूण आमीच राग दवरल्यार बक्षिनान जाल्यार आमी हेरांक हाडूंक जाता की देवान आमकां जेजू थंय बक्षिल्ली तर आमकां एक आदेश आस बक्षनासो म्हळ्यार बक्षने म्हळ्यार आनी एकल्यान घालें केल्यार व्हडणी कितले जाणांनी पयलें मॅट काडचें आसा बक्षनाक मस्त पटी आमी पाटी करता मगाळ बाबा आनी बनी पळया हो आदेश परत आमी वाश्या 18:18 जेजून म्हळें कोणाची मॅथ्यू 18:18 आदेश म्हळ्यार हो एक आज्ञा कमांड कितें म्हणटा देखून सतस हांव तुमकां सांगता जे कितें संवसारी तुमी संवसारी तुमी बांदतात ते सर्गी बांदून आसा सर्गी ते बांदून आसा मागीर आनी जे कितें संवसारी तुमी संवसारी तुमी सोडयला ते सर्गी सर्गी सोडून आसा असो हो बक्षण असो आदेश म्हळ्यार कितें मगाळ बाबा आनी बनी हांगासर आमी कोणाय की बक्षू ना जाल्यार ते सर्गी बक्षू ना उडासू उर्या हो आदेश आमकां आसा हांगासर आमी कोणाक बक्षूंक पाटी केलां तर थंय तें बांदलां पूण हांगासर आमी कोणाक बक्षिलां जाल्यार थंय बक्षलां देखून आमी बक्षने टेक क्रिश्चन लायफ म्हणटात क्रिस्ती जिवितान टेक फॉरगिवनेस सिरियसली सिरियस
देखो तीन संगती हमें दौर लो ख्रिस्ती जीवित तीन खंबे एक भावार्थ वा मगने देवते हमें कुटुंब जीवित बनचे दुसरे हमें मुझे जड़ती नहीं बगार मोग ते एक रून तीसरे हमें मुझे बुक्सान ती जाए हो संदेश देव हमको आज दिता देखो एक घड़ी भर हमें दौड़े हमें दंभिया मागिया दौड़ापन काजेर हाथ दौरा आगा ये कृपा सुमया कड़े क्रिस्ती जिवित गरज कि सुमयान संगला एक भावार्थ संबंध मगने दुसरे जान आसा मोग मोगा शिवाय दुसरे रिण ना मैं सुमयान तीसरे बुक्सान बुक्सोचे एकमेक सुमयान बुक्षिल्ले बरे आबा बापा सर्गीचा देवुनो गेवा रक्ता मासान क्रिस्ताचा दियामका बजू जीवन आमचे दीता तुका पुरो आमका तुझी कृपा दुसरे कंचे आमका नाका अबा बापा सर्गीचा घेवुंडो गेवा मासां क्रिस्ताचा दियांता बदलू मुझा बाबी नो मुझा अंतुम छे बलिदान सुर पद्वदाद बाबा पाक मानतत स्लें सामुन मगात हे तुम चा हतन लें बलिदान अपने मना कनी मई मेक आम के पैस बेचा अदवा सर्विस पर मनुन घेऊ देवा आमचा बापा तू खऱ्या भक्तीची आणि शांतीची सर तुझे महिमेक फाव तो मान आम्ही दिसो कर आणि या पवित्र गुटान वांटो घेऊन एका मनाची आणि एका काळजाची आम्ही जाऊंक निर्मी हे आम्ही मागता जेजू ख्रिस्त आमचे समया वरवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उभारुया आमेते सर्वेस्परा दैव उभारता सर्वेस्परा कमचा देवा दिन वसुया वयश्यामी करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र आणि सासनाचा देवा सर काळी आणि सर ते जेजू ख्रिस्त आमचे सुमया उर्मी आम्ही तुका दिन वसूंक पावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्यासो इतले कनवळ्यान तुवें मनशाक असो मोग केलोय की तुझ्या पुताक आमचो सुडवंदार करून धाडलोय जे जेजू सुवें तुका मानतले तेंस आमचे सुवें तुका मानूंक पाताक मात्र सोनेर सगळ्यान आमचे गतींची येव तुवें ताका पाठयलोय आदवान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कृपेची देणी उगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली देखून देवदूतांनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता पवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं
गाणी संसार बोला तुझा वे बाबा ओ सगी तुका जे सर्व स्फोराचे नावी ताकाचे ओ सगी तुका जे बापा क्रिस्त तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्यांक धडून हिंदनी पवित्र कर्म मागता जाऊं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन क स्मरण ससंग वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेसपरी जवान जतसने कालस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कालस नव्याने सासनी कराराचें रगत पातकांचे मुखसने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वाडवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावडता सो गुड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्याने तोलो जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्याने तोलो बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सौंडो आनी सुरची काल सुखा समर्पित हांव तुजे मुखार येवकन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरग सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्रत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केप तुमीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवी सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमुगांत वाडय पुनर्जीवन पनसो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भनीची काकूळ कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची सुमयांग सर जमलेल्या हरी एकल्यांची तूं दया कर आमच्या कुटुंबांची आमच्या तेसांवांची सुमया आनी जांचे बसत आमी आज मागता ह्या मिसा वेळार बलिदाना वेळार तर सुमेस्त तांची तूं दया कर हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत दम झुजय ती सोपती भगवंत दम दुता आनी सर काणी तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एक पोनांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन माग्या एक कृपास ह्या वेळार जर आमच्या जिवितांत कितें
अडखळाचें आसलें आसा आमच्या संबंधाक, देवा थंय आसच्या संबंधाक, पेल्या थंय आसच्या संबंधाक, तें सगळें समयाक बिटोवया. आमची कंत बेजाराय, पिडा शिडा, आमची अस्कतकाय, उणेपण, कसलेय आपाय, कसलीं अवघडां, कश्ट संकश्ट सगळे समयाक दिवन आमचे आनी आमच्या कुटुंबाचे भावार्थ बरवो समोग सोडो म्हण आमी मागया. जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्रा, तुझे राज समकयू, तुझे खुशी सगळा सदा तशी संसारां साव. आम सदस परतो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्यां बक्षिता तशे आमचे पदकां घोस आणि आमकां दाणे पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दयगुण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आणि आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे परवशान त्रिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आणि सर आकांदांतली आमकां वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे सांग बळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पावर्ताचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशळ परमंदिका शांती दिन एक वटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड सलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकमेका ख्रिस्तची शांती दियात. देवाचे शेणिये संसाराचे पाप काढते रे, आमची काकुत. देवाचे शेणिये संसाराचे पाप काढते रे, आमची काकुत. देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढले, आमका शांती, आमका शांती. भावभिणीनो पळया, स्वामी येजू ख्रिस्त आमचे ख्रिस्ती जिवीत भावार्थाचे मोगाचे भोगसणाचे जायचे म्हण आमकां सांगलो, संदेश दिल्लो आनी आमकां कृपा दिवचो. देवाची शिळी संवसाराचे बाप करता ती हे शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयांत सोम्या भूके नामी आयल्या, तुझे कांधी आमका उंडो सर्गी सोदी. सोम्या आमका आयच्या दिसा यात्रिकामी सर जावन आसा, बासल्या गाव पयान करता तुझ्या दारार पातिता, तुझी ससाय मागता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुझ्या उतराच्या आणि संस्काराच्या जीवनान तुझ्या बावडत्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुझ्या मोगाच्या पुताचें आमोलीक मास रगत घेवन ह्या बोवर्त्या देण्या स्वामी चड आनी चड फळ काडूं आनी ससनाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमीन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू। आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपलो आशीर्वाद घालू। आमेन। वसुनिया जेजूच्या मोगन आणि शांतीन तुमका धाडता देवाचे व्हड उपकार। भुणव्या संगी करिया नमान मायती आमच्या तारकाची, लागी सरिया तिच्या मोगन वाटी आमका बचावेची। भुणव्या संगी करिया नमान मायती आमच्या तारकाची, लागी सरिया तिच्या मोगन वाटी आमका बचावेची। केदे वर्ते बाग मोरयेचे प्रसूर जावचे आपल्या देवा, आवई तरी आमपा रामचे सर्वे सांच्या देजाम सक्षा। भुणव्या संगी करिया नमान मायती आमच्या तारकाची, भागी सर्या तिच्या मोगन वाटी आमका बचावेची।